फ्लायओव्हर दिसता तो मुर्मुगांव पोर्टान कनेक्टींग जावपाचो आसा आनी हो फाल्यां नितीन गडकरी हांगासर येवपाचें आनी इनॉग्रेशन करपाचें हेच्या बद्दल कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? हो सगळ्यांक व्हडलो गिफ्ट आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक मेळिल्लो आसा जसो आख्ख्या मुर्मुगांव तालुकाक, कित्याक हो जो तुमी फाटल्यान पळयता जो ब्रीज फाल्यां इनॉग्रेट जातलो तेच्या लागून मुद्दाम आमचो देशाचो मिनिस्टर कॅबिनेट मिनिस्टर श्री नितीन गडकरीजी गोंयांत येता. त्याच प्रमाणे आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंतूय फाल्यां आसतले, तशेंच बाकीचे आमचे मेंबर ऑफ पार्लिमेंट सदानंद शेख तनावडे आसतले, बाकीचे सगळे MLAs मिनिस्टर्स सगळे जाण आसतले हांगा. आनी हो एक हांव कित्याक म्हणटा एक गिफ्ट कित्याक लागून आयज आमकां हो येदो व्हडलो आमी ब्रीज पळयता जो फ्लायओव्हर जाल्लो आसा. आनी हो तुमी ब्रीज मुद्दाम फाटल्यान पळयतलो हो इंडियेन असो एकूच हो ब्रीज आसा जो केबल ब्रीज जो कर्व आसा, म्हणजे स्ट्रेट ना कर्व आसा. सो असो हो फर्स्ट ब्रीज जो आख्ख्या देशांत जो फर्स्ट केबल कर्व ब्रीज जाल्लो आसा. आनी हो इनॉग्रेट करपाक मुद्दाम फाल्यां सगळे देशाचो हांव मागता आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांक, तशें आख्खे मुर्मुगांव तालुक्याच्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकां कडेन कितें तेंच्यांनी मुद्दाम फाल्यां ह्या इनॉग्रेशन फंक्शनाक येवचें आनी हो ब्रीज पळोवचो, कित्याक एक युनीक ब्रीज हो बांदलेलो आसा. खूब टायम लागलो बट हो म्हाका दिसता कंप्लीट जाल्लो आसा आनी फाल्यां तेजें इनॉग्रेशन जाता. आनी हे गिफ्ट आयज आमकां आख्ख्या मुर्मुगांवच्या लोकांक मेळटलें, कित्याक मेजरली जे एमपीडीन जो ट्रान्सपोर्ट जातालो आनी तेच्या लागून खुबसो डस्ट पोल्युशन जातालो, कित्याक जी आसा ती पयली जो ट्रान्सपोर्ट आसा तो आमचो देस्तेरो, बोगदा, जेटी, रुमडावाडा, सडा ह्या एरियन्सून वयतालो. म्हणजे क्रावडेड एरियन्सून म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना ट्रक लोडेड ट्रक वयता जाल्यार ताजो डस्ट फाटल्या मनशाचेर पडटालो, जे बारीक बारीक माती फातर पडून तेजो डस्ट पोल्युशन जातालो. हे सगळें हें फुडें मातशें खंय तरी कंट्रोलान येतलें. आनी त्याच प्रमाणे बाकीचे जे स्टेप्स घेतलेले आसा आमी, जशे जे JSW आतां डोम बांदता, सो तो डोम बांदल्या उपरांत जो डस्ट पोल्युशन जातालो तोवूय खूब प्रमाणे कमी जातलो. हांव म्हणिना कितें 100% कमी जातलो, बट खंय तरी 50-60% फरक पडटलो. म्हळ्यार आयज गव्हर्मेंट सिरियस आसा, भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट सिरियस आसा, आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री सिरियस आसा, आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सिरियस आसा, आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर नितीन गडकरी सिरियस आसा. तेज्या लागून हो लोकांक जो त्रास जातालो पोल्युशनाक लागून, डस्ट पोल्युशनाक, तो खंय तरी कमी जावपाक लागून आयज हो फ्लायओव्हर रेडी जातलो. आनी फाल्यांच्यान म्हणजे हेणे फाल्यां इनॉग्रेट जाल्या उपरांत परवाच्यान एक सगल्यो गाडयो ज्यो आसा ती ह्या फ्लायओव्हरसून वयतली आनी म्हाका दिसता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक व्हडलो रिलीफ मेळटलो. सो एक व्हडली देण आसा आमच्या मुर्मुगांवच्या लोकांक लागून. आनी आमकां दिसता हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जर कोणाक जातलो जाल्यार तो मुर्मुगांवच्या लोकांक जातलो, कित्याक आमी जाणा आयज आमी पळयता मुर्मुगांवचे खुबशे त्रासान आसता डस्ट पोल्युशनाक लागून. सो खंय तरी तो कंट्रोल जालो जाल्यार म्हाका दिसता इट वील बी द बिगस्ट अचिवमेंट बाय द भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंट. सिटीन इतले येताले जे पयलीं सिटीन येताले गाडयो, सिटीनसून जो ट्रान्सपोर्ट जातालो आनी म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीनसून जातालो ट्रान्सपोर्ट तो टोटली बंद जातलो, कित्याक तो ट्रान्सपोर्टाक लागून खुबशे एक्सिडंटूय जाताले. आनी दनपारच्या टायमार स्पेशली आनी सकाळच्या टायमाचेर भुरग्यांक स्कुलांक वयपाकूय त्रास जाताले, जे पेरंट तांकां सोडपाक वयताले एग्जामीच्या टायमार स्पेशली भुरग्यांक लेट जातालो, कित्याक ट्रान्सपोर्टाक लागून गर्दी पडटाली आनी भुरग्यांक एग्जामीक वयपाक आनी एक्सिडंटूय खूब जाताले. सो हे सगळे एवॉयड जातले, कित्याक सगळो ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो हांगासून वयतलो. पयलीं तांकां रेस्ट्रिक्शन आसताले 6 वरांचो गॅप, कित्याक ह्या टायमाचेर तुमी बाबा ट्रान्सपोर्ट करप नासलो. आतां कितें आसा, आतां तांकां खंयच्या टायमाचेर हो ट्रान्सपोर्ट करपाक मेळटलो, जाय तेन्ना तांकां ही गाडी भरून वयपाक मेळटलें. हेज्या लागून आमची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा ती खंय तरी डस्ट पोल्युशनानसून आमकां तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट मेळटलो. कितल्यांक सुमार इनॉग्रेशन म्हणजे हे दवरलां? पळय, इनॉग्रेशन टायमींग जो आसा तो 5 टायमींग दिल्लो आसा. आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर म्हाका दिसता 5:30 पर्यंत पावतलो. आख्ख्या मुर्मुगांवचे लोक, तशेंच आख्ख्या मुर्मुगांव तालुकाचे लोक, बाकीचे वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी, दाबोली कॉन्स्टिट्युन्सी, तशेंच आख्खे गोंयचे लोक सुद्दां हांगा येतले. जे आमचे मुर्मुगांवसून कांय ना म्हटल्यार एक 5,000-7,000 लोक येवपाची सगळे अरेंजमेंट जाल्लेले आसा. लोक विलिंगली ईच एंड एवरी घरांनी आमी तांकां इन्विटेशन कार्ड दिल्लेलें आसा. सगळे लोक फाल्यां मुर्मुगांवचे लोक हांगाच देंवतले टू सेलिब्रेट द इनॉग्रेशन ऑफ दीस न्यू फ्लायओव्हर. थँक्यू व्हेरी मच. संजलबाब, दोनूय सायडीकसून कनेक्टिविटी जाल्या. जो वास्को जो ट्रॅफीक जॅम जातालो, आयज जेंकां सड्यार वचोंक जाय, जेंकां आयज दाबोली वचोंक जाय जाल्यार तांकां वास्को सिटीनसून वयपाची गरज ना. इवन तूं मडगांव वयतलो, इवन तूं पणजे वयतलो जाल्यार वास्कोचे लोक हे ब्रिजा वयरसून येवन तुका डायरेक्ट हो आमच्या रविंद्र भवना कडसून भायर सरोन डायरेक्ट वर्णापुरीसून एअरपोर्ट रोडानसून भायल्या भायर
भायर पावतले. तशेंच थंयसून आमचो रविंद्र भवनासून रायटान घेतलो जाल्यार सड्याचेर वयपाक मेळटलें, एमपीडीन वयपाक मेळटलें. सो हेज्या लागून ट्राफीक कंजेक्शन जें आसा तेवूय व्हडलें रिलीज मेळटलें. त्याच प्रमाणे जे डस्ट पोल्युशन जाता हे ट्रक हांगूसून गेल्या कारणान कोणाकूच हेजो त्रास जावपा ना अशें हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट जातलो. आनी हो मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या आख्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आनी मुर्मुगांव तालुकान जातलो. सो एक व्हडलो रिलीफ मेळटलो आमकां. हेजेर केन्नाच कोणी विचार करूनासलो जो भारतीय जनता पार्टीच्या गोवोरमेंटान हेजेर विचार केलेलो आसा आनी हेजेर सोल्युशन काडलेलें आसा. आनी इतलो बरो व्यू आसा. तुम्ही मुद्दाम जर सांजच्या टायमार येयले सकाळच्या टायमार येयले जाल्यार फूल तुका एरेबियन सी दिसता. हो बायणा बिचा कडेन रावलो इतले बरें दिसता ते दोनी आयलँड आनी आख्खो एरेबियन सी दिसता. फुडें ट्युरिजमान थंयसर एक प्रपोजल घातलो आसा विवींग गॅलरी करपाची आसा. तेजे लागून ट्युरिजमूय थंय वाडटलें. सो इट इज अ युनीक ब्रीज जो आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीक आपण मेळ्ळो आसा. मॅक्सिमम बेनिफीट आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीक जाता. बेस्ट सर.